विघ्नराज कसले झाड लायता रे? आंब्याचे. आंब्याचे म्हटल्यार कित्याक लागून तूं अशें आंब्याची बीन झाडां लावपाची ठरयली? आताच्या पिढयेन आता झाडां कापप चालू हा मायनिंगेचेर बी. तेज्या खातीर आता पयली आता आमच्या आज्यानी बी झाडां लायली तेंची आमी खाताली आनी ती सुद्दां खाताली. तशेंच आता हांव झाडां लायता आनी आमी सुद्दां खातली. आमच्या मागीर फुडें भुरगे येतले ते सुद्दां खातले. आनी कसली कसली झाडां लायल्या सद्या? हांवें हे पपायेचे मागीर बिमलांचे पणस बीन लावना? पणस आं. पणस बी लायला. आनी कितली झाडां कितली लायल्या सद्या तुवें? आंब्याची बी हांवें लायला म्हटल्यार 52. टोटल सगळी मेळोन काजी आंबे बीन पणस बीन. आनी कितली पर्यंत लायतलो? कितली लावपाची चिंतला बीन अशें? 100 लायतलो म्हाजो बड्डे सर. म्हटल्यार केन्ना बड्डे तुजो? म्हाजो बड्डे हय 12 सप्टेंबर. 12 सप्टेंबर पर्यंत तूं 100 झाडां लायतलो. आनी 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 कितें तूं टोटल फक्त हीच झाडां आनी शेत बीन कितें लायता? भाजी बीन कितें? हो लायता. आतां सद्या लायल्या? हो. आनी भात बीन लायला? भात अजून लावना. आतांच मशीन घातलेले 8 दिसांनी. पावस ह्या वर्सा लेट पडलो न्हू म्हणून आमकां मातशें लेट जालें. आनी ही गांवठीच झाडां कित्याक व्हडली जाता म्हणून लायल्या? हो. आनी आतां पणस बीन सुद्दां लायले? हो. आनी कलमां कित्याक लागना? ती व्हडली जायना म्हणून लावना? हो. चड बेगीन व्हडली जाता तेंका कोण परत परत उदीक घालतलो. ही झाडां लायली काय हांकां उदक घालपाची गरज ना न्हू? हो. Like, subscribe, and get notified.